प्रितीच्या बाबनीनू तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दी म्हणटा। आयज आयतार आनी आयचें शुअर तुमान जावन आसा मातुवाची 22वी चीट 34-40 पर्यान। आनी बाब भयणीनू आयचें जें शुअर तुमान आसा आमी आमच्या जिवितांत कितले पाटी आयकलां जायत, कितले पाटी आमी हें देवाचें उतर आयकलां जेन्ना कोणें जेजूक विचारलें, गुरुजी सुमुर्तींत व्हडली आज्ञा ती खंयची, आनी कोण आयले हें हो प्रश्न जेजूक विचारपाक, फारिजो लोक। आनी फारिजो लोक जेजू कडेन हो प्रश्न विचारपाक कित्याक येयल्ले, तांकां खरेंच तांची ती ती व्हडली जी सुमुर्तीन व्हडली जी आज्ञा आसली ती जेजून तांकां सांगपाक ते जाणून आसले। भाव भयणीनो, ह्या फारिजेवा भाशेन आमी जाणू ही सुमुर्तीची व्हडली आज्ञा ती खंयची ती आमी जाणू, आमी कितले फाटी आयकलां। पूण हे फारिजो लोक जे सुमुर्तींतली जी व्हडली आज्ञा खंयची व्हडली सबसी व्हडली आज्ञा जी आसली ती ते जाणू आसले, कित्याक देवाच्या उतरान बरयल्लें ते सगळे जाणू आसले कितें बरयल्लें तें। पूण ते त्या दिसा जेजूशी कित्याक आयल्ले, जेजूचो जबाब आयकपाक, जेजूक त्रासान घालपाक। आनी जेजू त्रासान कित्याक घालपाक आयल्ले ते जाणले देवाच्या उतरा प्रमाणे जे जेजू सांगपाक तांकां सांगपाक आयल्लो आनी तांकां आपूण दाखयल्लें कितें करपाचें तें आयकतकूच ते जाणू आसले की जेजू खरेंच देवाचें उतर जाणू आसलो, ताका कसलेच त्रासान घालपाक ते पावंक ना। आनी जेजू परतीपाल करून ताका त्या प्रश्न कितें म्हणटा, सगळ्यांवून व्हडली आनी पयली आज्ञा ती ही सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या जिव्याच्या बळान आनी सगळ्या तुज्या मनान सोरेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर। आनी तिचेच भाशेन दुसरी ती ही तुजोच करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर। ह्या दोन आज्ञाचेर दवरलेली आसा सगळी समोर आनी प्रवादी। भाव भयणीनो, हें जें जेजून जबाब दिलो आमी कितले फाटी आयकलां, आमी जाणू की आमी देवाचो मोग करूंक जाय आमच्या सगळ्या काळजान, आमच्या जिव्याच्या बळान, आमच्या सगळ्या मनान। आनी आमी जाणो की आमचो आमच्या पेल्याचो मोग आमी करूंक जाय कसो, जसो आमी आमचोच मोग करता। पूण भाव भयणीनो, इतले फाटी आमी आयकलां जाल्यार, इतले शर्माव आयकलां जाल्यार, इतलो नियाळ जाल्या जाल्यार खरेंच आमी हें आमी करता। जेजून त्या लोकांनी ताका विचारलें, सुमुर्तीन व्हडली आज्ञा ती खंयची, आनी जेजून तो जबाब दिलो। आनी आमी जाणू जाल्यार की सगळे आमच्या बोडान, आमच्या काळजान, आमच्या मनान आमी आमच्या सोरेस्परा देवाचो मोग करूंक जाय, तो आमी कसो मोग करूंक जाय, कसो करूंक जाय, खूब मागणें करून, खूब तेर्स करून, खूब देवस्पणां करून। जेजू आमकां जबाब खीं दिता, आपणाच्या उतरांनी जबाब खिंचो दिता। तो जुवाचे 14 वडीन 21 वड आनी 23 वडीन म्हणटा, जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजे उतर पाळटा। बिश्ट्यान आमच्यान म्हणू येता, जेजू हांव तुजो मोग करता, जेजू हांव तुजो मोग करता। कितले फाटी आमी आमच्या जिवितान म्हणलां, जेजू आमी हांव तुजो मोग करता। आनी जेन्ना जेजू आमकां म्हणटा तुमी खरेंच म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजे उतर पाळा, जे हांव तुमकां सांगता म्हज्या उतरान ते सद्दां तुज्या दीस पडटा जिवितान करात। बिश्टें उतरां उलयनाकात की हांव तुजो मोग करता म्हणून। आमी म्हणटा आमी मागणें करता म्हणून, आमी उपास करता म्हणून, देवस्पणां करता, आकांत थंयसर पयशे घालता म्हणून, देखून आमी सजमता की आमी खरेंच देवाचो मोग करता, जेजूचो मोग करता। भाव भयणीनो, आमी खूब चुकल्या आमच्या जिवितान, खूब चुकल्या। कित्याक आमी मिसाक वेता म्हणून आमी आतां ह्या दिसांनी आमकां मीस आयकूंक जायना, आमी टिवीचेर पळयता। कितले फाटी आमी बसता ते एक वर टिवीचेर पळयता, आमी आमकां दिसता एक फाटी जेन्ना आमी टिवीचेर मीस पळयलें आमी कितलीं दादोशी जाण, आमचें आयज दिसपट्टाचें दिसाचें काम जालें, आयताराचें काम जालें, आमी मीस आयकलें।
पुट्टें मीस आयकायल्या उपरांत देवाचें उतर आयकून आमी खरोच थाराय घेतला आमच्या जिवितान, आमच्या मनान, आमच्या काळजान, की हें उतर जें आमी आयकलां, ज्या उतराची आमकां सजमणी मेळ्ळ्या तें खरेंच आमी उतर पाळूंक पावतलें, वा फकत त्याच वक्तार आमी जात आमी खोशी जाता की कितलो बरो शर्मा जालो, कितलीं बरीं उतरां आयकलीं. आनी त्या उपरांत आमी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितान आमचें काम करूंक वेता. आनी तें जें उतर आमी आयकलां तें केन्नाच पाळिना. आनी आमी म्हणटा आमी देवाचो मोग कोत्ता, हांव जेजूचो मोग कोत्ता, पूण आमचो खरेंच आमी जेजूचो मोग कोत्ता जाल्यार जो तें ताजें उतर आमी पाळटकूच तेन्नाच आमकां देव म्हणटा खरेंच तुमी म्हजो मोग कोत्ता. आनी दुसरी ज्यो जी आज्ञा दिता तो कसली आज्ञा दिता, तो म्हणटा तुजोच कोत्ताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर. भाव भयणीनो तुजोच कोत्ताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर. आनी जुवाचे पयली चिटीन जुवां कितें म्हणटा, आमी म्हणटा आमी देवाचो मोग कोत्ता वय की ना, पूण आमी देवाक पळोवंक ना, आमी देवाक पळोवंक दिसोंक पावना, पूण ताचें उतर आसा. पूण आमच्या पेल्याक आमचो पेलो दिसतो, पेला आमचे शेजारी आमचो जो पेलाचो लोक आहा तो आमी आमकां दिसता. जेन्ना ते त्रासान आसात, तांकां कसली आडकोय आसा, तांचे चुचरे आमकां दिसतात, आमी खरें ताचो मोग कोत्तां. आनी आमी म्हणटा आमी देवाचो मोग कोत्ता. देव आमकां दिसना, पूण आमचो शेजारी, आमचो पेला, आमचे दुस्मान जे आहात ते आमकां दिसतात. आनी जेन्ना आमी आमच्या दुस्मानाचो, आमच्या पेल्याचो, आमच्या शेजाऱ्याचो, जो लोक आमकां त्रास दिता, घो बायलां एकामेकाक मोग कोत्तात, जेन्ना ती एकामेकाक त्रास कोत्तात पूण ती तरी मोगान चलतात, तेन्नाच खरेंच आमी देवाक दाखयता की आमी ताजो मोग कोत्तात म्हणून. कित्याक तेज्या उतरा प्रमाणे आमी मोगान चलता, आमी बोक्षणें दिवपाक पावता एकामेकाक. भाव भयणीनो आयज जेन्ना ह्या शिवर्तमानाचेर आमी नियाल कोत्ता, फकत उतरांनी आमी आमच्यान म्हणूंक जायना की आमी देवाचो मोग कोत्ता, जेजूचो मोग कोत्ता. खरेंच आमी आमच्या कोरण्यांनी दाखोवया की आमी खरेंच पेल्याचो मोग कोत्ता म्हणून. आमी आमचो मोग जो आमकां देवान आमच्या भितर घाला, आमच्या काळजांत घातला, तो मोग देवाचो मोग, जो मोग शी मेर नासलेलो मोग, जो मोग आमकां कोण आमचो शेजारी कोण आमकां दुसऱ्या आमकां अपमान कोत्ता आनी आमकां वायट कोत्ता, आमी तें पळोवन आसतना आमी पोत्तून तो देव त्या मनशाक वा त्या लोकांक आमी मोग दिता. देवाचो मोग तोच मोग आयज आमी भोगूंक आनी तोच मोग आमी दुसऱ्यांक दाखोवंक आयज आमी आमचो थाराय घेवया. तुमकां आनी तुमचे फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता. आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हांव हाजीर जातलो. तुमकां सगल्यांक, तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस, आनी तुमकां सगल्यांक गॉड ब्लेस म्हणटा.